सुमानाची कार्यावळ मेलोले अंगिसा एपोरी समारादीस बॅप्टीस फेर्नांडीस रानोय मोयन्याचे मीस मुळारादीस कॅजिटन मारिया फेर्नांडीस पानारी तिसऱ्या वर्साचे मीस मोगाळ बाबांबडीनो आमच्या देशान आनी आमच्या गोंयान कोरोना व्हायरस पिडेच्यो केसीस वाडत आसात आनी आमच्या आल्दोनच्या वाठारांतूय त्यो पावल्यात. हे मनान धरून आयज जावन 3 दीस आल्दोना विलेज पंचायतीन आल्दोना गांवांत लॉकडावन जाहीर केला. फावो ते उपाय घेवन ही पिडा अदीक पसरना जावंक एक चितान वावुरची गरज आसा. एकामेकाचें बरें चिंतून फावो ते प्रिकॉशन्स घेवन आमची तशेंच समेस्तांच्या जिवाची काळजी घेवंक जावन दी आमचो व्हड हुस्को आनी आवंडो. आमच्या गोंयांत आनी आमच्या आल्दोना गांवांत निर्माण जाल्ली परिस्थिती नियाळून आमची इगर्जेचें ऑफीस ह्या सुमानांत आमी बंद दवरतल्यांव. देखून एमर्जंसीचें कारण भायरावन कोणेंच ह्या फुडल्या दिसांनी इगर्जेन येवचें न्हय म्हूण विनंती कोत्ता. आमची इगर्जो कपेलां बाबाड्यांक मिसान बांटो घेवंक उकडचे मेरेन आमची इगर्जेन जातली मिसां पोरजे विणे मास विथावट द कॉंग्रिगेशन आमी समरंभतल्यांव आनी फिरगोस्कारांनी दिल्ल्या इतिहासा पासत तीं भेटयतल्यांव. येता त्या शुक्रारा दीस आमी जेजूच्या भोपवित्र काळजाची दोबाशीक परब समरंभताव. ताचे पयलीं येता त्या मंगळारा दीस भोपवित्र काळजाचो त्रिदूम आमी सुरू कोत्ताव. जेजूचें काळीज देव दोयाळायचो सागोर. जेजूच्या काळजाचे दोयाळायेन आख्खो संवसार न्हाणोवन तो पेस पिडे मेकळो शुद्ध निवळ कर म्हूण खतखत्यान ह्या दिसांनी मागुया. पेरपे सुकूर सायबिणीची परब ह्या म्हयन्याचे 27 वेर आमी समरंभताव. हे परबेची तयारी येता त्या बिरेस्तारा दीस म्हणजे जुनाचे 18 वेर आमी सुरू कोत्ताव. आमची सर्गीची मांय आपल्या भुरग्यांक आदार दिवंक सदांच तयार. ह्या उतीर काळांत सायबीण मांयचो आलाशिरो आनी शाश्वत आदार आमी मागुया. आमचे फिरगोस पत्र सान तोमेचो 7 जुलयच्या पयल्या सुमारान भायर सरूंक आमी प्रयत्न कोत्ताव. तुमची बरपावळ ह्या म्हयन्याचे 22 वेर पर्यंत आमच्या इगर्जेच्या ऑफिसान ईमेलांतल्यान पाठोवन दिवची. आयज जेजूच्या भोपवित्र कुडी रक्ताची व सांतीम साक्रामेंताची दोबाशीक परब हे परबे सुमया तुमकां सगळ्यांक म्हज्या याज्ञीक बाबांच्या नांवान सुख शांतीची आनी देवाची आशिर्वादान भरलेली परब आवंडयतांव आनी समेस्तांक बरे भलायकेचो आयतार आनी सातोळो फावो जावंक मागतांव.